back to Inqua News. Congress candidate Ketan Bhatikar said his team is working tirelessly door to door in the intense summer heat, conducting their campaign silently and systematically at every level. Addressing the situation in Ponda constituency, Bhatikar drew a stark comparison, stating that conditions there are so difficult that even the Iran-America war situation is not as bad, underlining the challenges his team is facing on the ground. काम चालू आहा भोंवता ह्या गरमेन तुमच्या खातीर एक ब्रेक मेळ्ळो बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी घरांनी भोंवता आमी. सो कितें स्ट्रॅटेजी कशी चल्ल्या प्रचाराची तें तुका सांगपाना हांगा 33वे आमदार येता थंय आतां फक्त वयले सेंटराचे लिडर्स उरले घेवपाचे. बरें सायलंटली सिस्टमॅटीक बूथ वायज काम चालू आहा. सगळे गव्हर्मेंटाचे सगळे मिनिस्टर MLA ZP सगळे हांगा आसात आनी कितें कोणाक CM सदांच म्हणटा की दिवपाची गरज ना पूण आयज कोण तरी भिता. तुमकां भिता काय कितें? खबर ना प्रश्नूय तुजो उत्तरूय तुवें दिला हांव ताचेर कांय उलोवंक शकना. आतां CM गोंयचे CM कमी आनी फोंड्याचे CM चड जाला पण फोंड्याकारांचें भाग्य तें कारण फोंड्या डेली CM येता. 9 तारखे नंतर मात कितले येता फोंड्या CM येतले ताचो रेकॉर्ड मिडियान दवरपाचो कित्याक लास्ट 15 दीस CM खंय 5-6 वरां फोंड्या वॉर्डांनी भोंवता घरांनी भोंवता. काल नागजर बाबल्या कडेन गेले. हे हांची सत्ता 14 वर्सां ना गटर क्लीन केन्ना केलें ना लोकांक उदक पावयलें ना लोकांची घरां सारकी केली. म्हाज्या नांवाचेर धमकी खंयचे गृह आधार बंद करतले म्हणटा भाटीकार बोले ट्रान्सफर करतले म्हणटा स्कुलाची EDI फोन करपाक लागल्या. इतले वायट परिस्थिती आयल्या की इतली जोर जबरदस्ती धमकी म्हाका दिसता इराण आनी अमेरिके वॉरान चलूं नाशिल्ली तितले हांगा प्रमोद सावंत करता. पण आसूं ताकाय खंय तरी बाबा आपल्या कितें तरी सांबाळचें आसा अशें दिसता आमकां. Congress candidate Ketan Bhatikar has alleged that some individuals are taking advantage in the name of Ravi Naik, even though Patrao never wanted them. Reflecting on the last election, Bhatikar said, "We fought one-on-one. Patrao's legacy was created by himself." पात्रावा नंतर आता पहिल्याच फावटी फोंड्या सगळे मिनिस्टर सगळे तो पात्रांव आशिल्लो रे. पात्रांवाक तांची कोणाची गरज नाशिल्ली. ह्या पात्रांवाच्या नांवार आपले पोळी भाजूंक सोदता आनी हांगा येता कळ्ळें तुका. पात्रांवांनी आमी 1-on-1 फायट जाल्ली. आतां इतली जर लिगसी आशिल्ली न्ही ती पात्रांवा खातीर आशिल्ली. त्या पात्रांवाच्या भुरग्यांक जर आशिल्ली जाल्यार इतल्या लोकांक येवचें पडचें नाशिल्लें वाटेकाराक गरोवपाक. हें समजून घेया. पात्रांवाची लिगसी ही पात्रांवान क्रिएट केल्ली. खंयच्या चीफ मिनिस्टराक किंवा खंयच्या गव्हर्मेंटाक घेवन नासली. त्याच प्रमाणे केतन भाटीकारान जें काम केलां तें केतन भाटीकाराच्या कार्यकर्त्यांनी केतन भाटीकाराच्या लिडरांनी केतन भाटीकाराच्या वोटरांनी केलां कळ्ळें तुका. सो तुमकां सगळ्यांक समजणे वाले को इशारा काफी आहे. तुम्हीच म्हणून जो प्रश्न विचारला ताजेर तुम्हीच आन्सर दिला आनी हांव तुमकां होकार म्हणटा त्या गजाली. कितली पर्सेंट वोटींग हें जालें तुमचें? आमचें जालें आमचें ऑलमोस्ट 90%च्या वयर भोंवप जाला. 2 दिसान आमचे सगळे सोंपतले आनी भितरल्या भितर आमची मिटिंग्यो चालू आहा. कॉर्नर मिटींग जाले भरपूर जाले. आतां त्यो सांगूंक शकना कित्याक त्यो सांगल्यार मागीर ऑब्जेक्शनां मायक स्पिकर सिस्टम भरपूर आमकां त्रास जाता. सो आमचें कितें चल्लां तें सायलंट काम चालू आनी बरें काम चालू. वोटिंग पर्सेंटेज म्हज्या हिसबान एक 22 ते 23,500 भितर वोटिंग जावपाक जाय. ओवरऑल इतले भोवले लोक पावती दितलेच पळय एक याद धर लोकांनी पावती म्हाका सदांच दिल्या. खंय तरी मातशें आमी 200 400 500 म्हणटा कमी पडटा आनी त्याच खातीर इतले CM पासून ऑलमोस्ट एवरी सिंगल मिनिस्टर एवरी सिंगल तुमी पळय एक याद धरा आज आमी डोर टू डोर भोंवता इतले सगळे करता कित्याक आमकां विश्वास आसा आमी डेली लोकांच्या टचान आसा. आमी आतां येवन जेन्ना 9 तारखेक इलेक्शन आहा आनी 5 ते 6 दिसान इलेक्शन जातलें आमी आतां येवन तुमकां 30 दिसान ब्लड बँक दिता म्हणून सांगना. आमी आतां येवन सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता म्हणून सांगना. आमी ह्यो गजाल्यो 5-6 वर्सां पासून बोवाळ घालताले. कोणें बांदून दवरिल्ले CMच्या हात? कोणें ह्या गव्हर्मेंटाच्या हात बांदून दवरिल्ले? कोणें ह्या गव्हर्मेंटाक ब्लॉक केल्लो? कित्याक तुमी तेन्ना ब्लड बँक दिवना? म्हणजे इलेक्शन जेन्ना आयलें तुमकां कळ्ळें लोकांक रक्त जाय पडटा म्हणून. कालची गजाल नागजरची सांगता हांव. रक्ता खातीर सर्जरी मातशी पोस्टपोन जाली. एक नागजर केस जाल्ली आनी तें रक्त हाडपाक ताका JMCन वचून आमी मदत केल्या. आज तुमकां सर्जन मेळपाक आज तुमी जे सगळ्यो गजाली उलयता फोंड्या खंय स्मार्ट सिटी करतले ताचो प्लान तरी केला गव्हर्मेंटान जाल्यार दाखोवचो म्हाका. कित्याक पणजे स्मार्ट सिटी लागली वाट आमी म्हणना तांचेच BJPचे लिडर म्हणटा स्पा सिटी जाल्यार म्हणटा पणजे स्पा सिटी मसाज पार्लरां चालू आहा कॅसिनो चालू आहा. तो फोंड्या हाडून सोदतालो ताणें सांगपाचें गव्हर्मेंटान आमकां.
स्मार्ट सिटीचो मिनींग कितें? अरे यू कॅनॉट गिव स्मार्ट डॉक्टर्स, यू कॅनॉट गिव मेडिकल फेसिलिटीज, आनी तूं स्मार्ट सिटी हाडटा. ह्यो गजाली अश्यो आसा ज्यो स्मार्टलेस मनीसूच स्मार्ट अश्यो गजाली थोड्यो करता, ते काय उलोवन फायदो ना.